त्यामुळे तकले आपल्याबरोबर सांगता पात्रांव नांव कितें तुमगेलें? म्हजें नांव पॉल कुलासो. कितें जालें? हांव भायर सरता आसतना हांवें नोटीस केलें ना पळय सारकें ऑलमोस्ट पळय हय. आनी हांव 6 फूट ना, कितली हायट तुमगेली? 5'11". तकली आपटली? हय तकली आपटली. कितें डिमांड कितें आसा? डिमांड काय ना, हें कितें हें करून म्हणजे एवरेज आमगेलें 6.5 तरी हायट आसपाक जाय न्ही. हय तुमकां कितें दिसता? बरोबर. आनी हांव तर गडबडीन आहलो मागे तकली हिंगा आनी हांव घरा पावपाचो. अशें दिसता पयलें हांगा हेल्मेट घालून परिस्थिती आसा तशी? हय हय दिसता म्हाका. हांवें म्हणजे कितें जालें बायक हें केल्यार म्हणजे खऱ्यांनी सगल्यांनी भितर येता आसतना हेल्मेट घालून येवचें अशें म्हाका दिसता. नाजाल्यार दीस थिंग इज नॉट सेफ. तुमी खंय आयिल्ले? आमी हिंगा वयर बर्थ सर्टिफिकेट काडून येयल्लो. सब रजिस्टराचो? या सब रेजिस्टर. तकले माल लागला काय व्हडलेशें ना लागला? ना भोंग येयला. आयज धरचो पडला? हय आयज दवरता आनी मागीर डॉक्टरा वचून चॅक करता भितर कितें हाडलें जाल्यार खबर ना. आयज काणकोण तालुक्याच्या मामलेदार ऑफिसान सब रजिस्ट्रार पॉल कुलासो हो वयर गेल्लो तागे कामाक लागून. आनी जेन्ना पळय येता तेन्ना हांगा ताजी तकली आपटली आनी तकलेक बरोच मातशें मार असो लागलो दिसता. डॉक्टरा म्हऱ्यान वता म्हणला, एक्झॅक्ट कळना. पूण ताणें डिमांड केल्लो आसा की 6.5 फूट तरी हाजी हें उरपाची म्हणटा हायट. पयलीं म्हाका दिसता हायट आशिल्ली जेन्ना हांगा लेवलिंग केलें ताणी, जे कोणी वयर येता व्हिलचॅर बी येता तांकां येवपा खातीर लेवल केल्ले म्हाका दिसता हायट कमी जाल्या. आनी हायट कमी जाली ती चुकून लोकांक लक्ष वच ना. आनी तो जेन्ना भितरल्यान भायर जालो तेन्ना ताजी हांगा तकली आपटली. तेन्ना तांणी डिमांड केल्लो आसा की हाजी हायट आसा ती एक वाडोवची, नाल्यार सकयल तरी डीप घालची म्हूण. कारण चुकून कोणी मनीस गडबडीन आसता. आयज तुमी पळयतात गव्हर्मेंट ऑफिसान आयले की सहसा कामां जायनात. आनी कामां जायना म्हणटरी मनशाक टेन्शन जाता, अरे बाबा आपूण सिनियर सिटीजन किंवा आपूण ह्या देशाचो नागरीक आसा आनी तरी आसतना आपल्या काम कित्याक जायना म्हणजे टेन्शन जाता. आनी टेन्शनान जेन्ना भायर वतलो तेन्ना हांगा तकली आपटून तो आनी हॉस्पिटलांत वचपाक शकता. त्याच बरोबर ताणें आतां प्रश्न केला की असले जाग्यार येतना हाचे फुडें हेल्मेट घालचें पडटलें काय कितें काय म्हूण. ताची पयली कॉन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा ताणें लक्ष घालून हें क्रॉस कट करचें आनी मातशी हायट वाडोवची असो ताणें डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.